इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वासा. काळोखान चलतेल्या लोकांक एक बुजवाट दिश्टी पडलो. मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतेल्यांचेर एक उजवाट फांकलो. तुवें तांचो आनंद वाडयलोय, तांचो संतोश चडयलोय. लुणेच्या समयार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्लासतात, तशें ती तुजे मुखार अनन्बरीत जातात. कित्याक मिदियानाच्या दिसा तुवें केल्लें तशें, तांचे भाराचें जू, तांच्या खांद्या वयले लांकूड, तांचेर जुलूम करतल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयली. धरनीर जणजणतली सगळीं पायतणां आनी रक्तान लोळयल्लीं वस्त्रां हुलपून वेतली आनी उज्यासो ग्रास जातली. कित्याक एक बाळोक आमकां जल्माला, एक पूत आमकां दिला, ताच्या खांद्यार अधिकार घाला आनी ताका हें नांव दवरलां. विजमीत बूत दिणार पदवेदार देव, सासनीक बाप शांतीचो कुंवर. ताचो अधिकार वाडत वेतलो आनी ताच्या रासान सदांकाल शांती आसतली. दाविदाच्या सिंहासनार बसून तो आपले राज्य चलयतालो आनी आतां तावन नित्यकळी न्यायनितीन आनी प्रामाणीकपणान तें राज तो थीर करतलो आनी सांबाळटलो. दळबारांचो सर्वेस्पर आपल्या मोगाच्या बळान हें सगळें करतलो. देवाचें उतार हें. आज आमकां जल्माला तारो तो क्रिसोमी, आज आमकां जल्माला तारो तो क्रिसोमी. सर्वेस्पोराक एक नवें गीत गाया, भूनिवास्यानो सर्वेस्पोराक सद गीतां गाया. परमेश्वराक हरसिया, ताचे नांव वाखणा. आज आमकां जल्माला तारो तो क्रिसोमी, ताचे तारण दिस पडते गाजया. जनंगा मोदे ताची महिमा परगट करा. सर्व पोरजां ताची विस्मिता कळया, सर्व पोरजां ताची विस्मिता कळया. आज आमकां जल्माला तारो तो क्रिसोमी. सर्ग सोगळो आनंदू उल्लासू अखो संसार, गरजो दर्यो सागो आनी तांतले सर. फोळ पिका सोवे उल्लासू भूंय बाटा, संतोसान हालोन धोलो रुख जडांनी भरलली रानवणा. आज आमकां जल्माला तारो तो क्रिसोमी. सगळी सृष्टी उल्लासू येता त्या सर्वेस्पोरा, वय येता तो प्रितुमेची मन सोबी करचा. सगळ्या
संसाराची जत सोमेस जनंगाची नितिन तो जड़ती करतो लो आजम कांजल माला तारो तो स्क्री सोमी आजम कांजल माला तारो तो स्क्री सोमी सां पावलून तिथाक बरयल्ल्या पत्रांतले वासप मोगाळा भावा सगळ्या मनशा कुळाक तारण हाडच्याक देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष जाल्या सर्व अधर्म आनी संवसारी आशा सांडून ह्या संवसारांत मितीन नितीन आनी भक्तीन जियोंक आनी आमच्या वर्त्या देवाच्या आनी सर्वंदर ख्रिस्ताच्या महिमे बरीत येण्याक भागी भरवशान वाट पळोवन रावूंक ती कृपा आमकां शिकयता आपणाक कसो ताणें आमचे पासून बलिदान कसो भेटोवन दिलो सर्व खोटेपणांतली आमकां चडोवचे खातीर आनी आपणाक मानवता आनी बऱ्यो कर्ण्यो आदारूंक उर्बेता तसली एक पर्जा विंगडकन दवरचे खातीर ताणें हें केलें देवाचें उतर हें लुका प्रमाणें जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता त्या दिसांनी आगुस्त चक्रवर्तीन सगळ्या रोमी संवसाराचें जनगणन करूंक जाय म्हणून फर्माण धाडलें हें पयलें जनगणन क्विरीन सिरियाचो अधिपती जावन आसल्या काळार काडिल्लें देखून समेस्तां आपलें नांव दाखल करूंक आपआपल्या स्वंत गांवांत गेलीं जुजे दाबेदाच्या घराण्याचो देखून गलिलेयाच्या नजरेत शहरांत धांवन जुदेयांत आसलेल्या दावेदाच्या शहराक बेतलेहमाक आपलें नांव दाखल करच्याक गेलो ताच्या लागीं करार जाल्ली ताची पत्नी मरी ताच्या सांगाता गेली तवळ ती भरलेली गर्भेस्तीण ती थंय आसतना तिचे प्रसूतपणाचे दीस भरती जाले आनी ती आपल्या प्रथम भुरग्याक एका पुताक प्रसूत जाली ताका तिणें फाळयांनी गुटलावन एक कावणेंत न्हिद आयलो कित्याक छत्रांत तांकां जागो मेळोवंक नातुल्लो त्याच गांवच्या मैदानांनी थोडे गवळी जागे रावन आपल्या हिंडाचेर रातीची राखवण करनासले तवळ एकाच जाणें सर्वेस्पराचो एक दूत तांच्या मुखार उबो जालो आनी देवाचो प्रकाश तांच्या भोंवती फांकलो आनी ते भियान थरथरले तो दूत तांकां म्हणालो भियेनाकात पळया सगळे पोरजेक वडा संतोशाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयलां आयचे राती दाविदाचे नगरी तुमकां एक तारोक जल्मला तो क्रिस्त सोमी आनी हो तुमकां एक गुर्त फळ्यांनी गुटलावन कावणेन न्हिद आयलो एक बाळो तुमकां मेळटलो तितल्यार एकाच जाणें देवदूतां सांगाता सर्गींच्या दळबारांचो व्हडी एक जोमो दिश्टीक पडलो आनी देवाची स्तुती करीत तो म्हणालो महिमा देवाक अतिउन्नती आनी शांती देवाक मानवल्यान त्या मनशांक संसारी देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता भवनो आनी भयणीनो तुमकां समेस्तां पयल्यान पयलें बागी नतलांचें फेस्त मागता लुकाच्या वांजेलांतली ती आपुरबायेची जेजूच्या जल्माची काणी आमी आत्तां आयकली ही काणी आयकताना दोन रितींची अभिप्राय व्यक्त करची आमी पळयता थोडी ही काणी आयकून सिंतिमेंताळ जातात भावान आनी भगणांनी भरून भावूक जातात चे जुजे मरयेक तशें जावंक नजो आसलें कितले कस्त आनी सोंसले पळय अशें ती सुरसुरतात बिरमोत उसारतात पूण त्याच वखदा आनी थोडे जणारी शिकपी ही काणी ओबिरायाच्या काळाची आबा व्हडली मांयची पोट्टू काणी म्हाका ती बरी कळीत आसा म्हाका ती दोळे दामपून एका दंबान सांगयत तातूंत कांय तीर ना इट्स अ स्टोरी इट्स अ मिथ अशें म्हणून सांगतात तर खंयची अभिप्राय सारकी आमी ही काणी आयकून भावूक जावचें
या ही काणी एक मित्त म्हणून अशें सोण सोडची. इंग्लंडाचो एक नांवार्दीक बरयणार सी एस लुईस अशें म्हणटा, क्रिसमस काणी दुस्पटावची देसवटावची भंडाय क्रांती काटकाय उपजोवची एक काणी. न्हय मात्र ती क्रिसमस काळाची काणी, ती सकड क्रिस्तांवांची काणी, क्रिस्तांव जिविताची काणी, क्रिस्तांव समर्थीची काणी अशें म्हूण तो सांगता. ही एक काणी साखरेच्या मेलान बुडोवन काडिल्ले कोडू गुळये बरी म्हणटा तो. म्हळ्यार भायर साखरेची ओप आसा, साखरेचें मेल आसा, पूण ताचे भितर ह्या काणयेन जायती गुंडाय आसा. असाधारण सत्येक आमी कशें एका ल्हानशा कॅप्सुलांत विचार करता आनी हाका एनर्जी कॅप्सूल म्हूण आमी म्हणटा, तशें एक एनर्जी कॅप्सूल जावन आसा ही आत्तां आमी आयकल्ली काणी. ही काणी आयकल्लो होरयेकलो काळोखाक दुस्पटावचो देसवटावचो मोगाची त्यागाची सेवेची क्रांती खटकाय उपजावचो एक व्यक्ती जाय जाय, आनी त्या देखून लोकान ही काणी आमच्या मुखार दवरल्या. भावनांनी भयणो, पातकी संवसारांत आमी जियेतां, वाट चुकोन गेल्ल्या संवसारांत आमी आसा. खंयच्या संगतीक आमी महत्व दिजे त्या संगतीक आमी महत्व दिना, खंयच्या संगतीक आमी महत्व दिवं नजो गमन दिवंक नजो तसल्या संगतीक आमी गुमान दिता. तो आमचो पातकी संवसार. पातका वरवीं देवान रचल्या संवसाराक आमी उल्टा सुलटा केला, आमी वयर पोंदा केला. आमची तत्वां, आमची धोरणां जेजूची धोरणां जावंक ना. धाकल्याक पळया, आमी कोणी आमच्या भुरग्याक आळे पुता तूं व्हड जाताना संवसारान तुजो तिरस्कार करीजे, संवसाराक तुवें नापसंदायेचें जायजे, तुका जिवेशी मारीजे अशें म्हणून आमी केदाळे सांगलें आसा गी, खंडीत ना. देखून जेजू ह्या वयरपंद जाल्ल्या संवसाराक परत सारक्या पतार घालूंक ह्या संवसारी आयलो. देखून जें कितें तो उलयता, जें कितें तो करता, तें ह्या संवसारी दृश्टेन दुस्पटावचें ह्या देसवटावचें जाता. भावनांनी भयणो, आमच्या भावार्थाचें काळीज आसा खुरीस, आमच्या भावार्थाची प्रतिमा आसा तो कुरसायिल्लो क्रिस्त. हें सत ताच्या जल्मातावनूच आमकां दिसून येता. तें कशें गी म्हणून समजूंक आत्तां आमी आयकल्लो तो वांजेल थोडो वेळभर विश्लेशण करून पळोवया. आपलो अधिकार दाखोवंक आगोस्त चक्रवर्ती कितें करता? तो खानेश मारी काडटा, तो जनगणन करता. जनगणन केल्यार ताणें कितें करयत? आपले पर्जेक ताणें नियंत्रणार दवरयत, मुठी भितर दवरयत, तांचे तावन तिरवो चुंक वचूल करयत, तरणाट्यांक सैनान भरती करयत. देखून अधिकाराचो एक व्हडलो संकेत आसा जनगणन. आगोस्त राई आपल्या अधिकाराक लोप दवरून रावता, पूण आमचो जेजू तो आपल्या अधिकाराक लोप दवरून रावना. आपल्या समासपणाक लोप दवरून रावनासतना ताकाच संपूर्ण तो खाली करता, आनी तो आमच्या मदें येवन जियेता अशें म्हणटा सान पावलो फिलिपीन घरांक बरोवन. तो आयलो लोकां तावन फायदो जोडूंक न्हय, बागार लोकांच्या फायद्या खातीर तो मनीस जावन आमच्या मदें जियेलो. तुवें व्हडलें जायचे, फामाद जायचे, तुजें नांव तुवें वयर काडीचें, चार कास तुवें जोडीचे, आमकांय तुवें तुजे सांगाता वयर काडीचे अशें म्हूण आमच्यांनी आमकां सांगिल्लें जायते फावटी आमी आयकल्लें आसा. क्रिसमसाची काणी कुर्साची काणी, पातकाचो काळोख दुस्पटावची देसवटावची काणी, संवसाराक वयरपंदा करची काणी. क्रिसमसाचो जेजू सांगता तुका वर्तो जावंक जाय तर तुवें तुकाच खालतो करी जय, तोवळ मात्र तूं वर्तो जावंक सोदतलोय. फुडें सा लूक आमकां सांगता, त्या दिसांनी आगोस्त चक्रवर्तीन सगळ्या रोमी संवसाराचें जनगणन करूंक जाय म्हणून फरमायलें. हें पयलें जनगणन क्विरीन सिरियाचो अधिपती जावन आसल्या काळार काडिल्लें. भावनांनी भयणो,
कोणाचो उल्लेख थंयसर केला? दोगां व्यक्तींचो थंयसर उल्लेख केल्लो आमकां पळोवंक मेळटा, ते व्हडले अधिकारी. संवसाराचो दरबार, आब्बार, ग्रेस्तकाय, गत्त, मिजासकी, अधिकार या प्रभाव आसले हे दोग व्यक्ती. त्या काळार रोमी राज्य उदेंतीतावन अस्तमते पर्यंत विस्तारले. ताचें नांव काडटना सगळो लोक थरथरून भियेतालो खंय. पूण लोक म्हणटा ही तांची काणी न्हय, ही तांची काणी न्हय, ही काणी अबल अस्कत अधीर म्हणून लेखल्या रोमी राज्याचे एका घडीर धुडींत मेळ्यांत बुडलेल्या एका हळदेंत जियेतल्या एका ल्हानशा कुटुंबाची काणी. आदल्या काळार सादे मनीस काणयेंत आयले तर ते बेस्टेस जोकर या विदूषक म्हूण मात. पूण ही काणी दळबाराच्या त्या दोग्या व्यक्तींची न्हय, बगार ह्या दुबळ्या कुटुंबाची काणी. आमी त्या कुटुंबाची देख घेवची, तांकां आमी पळोवचें अशें म्हणून लोक म्हणटा. हो जावन आसा पयलो भंडाय. संवसारान दाखोवच्या त्या मनशा थंय, संवसारान दाखोवच्या जाग्यांनी देवाचो वैभव अधिकार सकत तूं पळयनाका. संवसारान वयर दवरच्या त्या मोलांत थंय, तत्वांत थंय, सुत्रांत थंय तूं भुलनाका. जें कितें म्हत्वाचें देव तें आतां दाखोवन दिता. तें जेजू थंय लिपोवन आसा, तें त्या भाग्यवंत कुटुंबांत लिपोवन आसा. फुडल्या सालींत लूक आमकां सांगता, मोरयेचे प्रसूतपणाचे दीस भरतस ती आपल्या प्रथम भुरग्याक प्रसूत जाली. ताका तिणें फाळ्यांनी गुटलावन एक खावणेंत न्हिदायलो, कित्याक तांकां छत्रांत जागो नातुल्लो. अगस्तस चक्रवर्ती पिरीन अधिपती ते खंय रावता, तांकां कितलो जागो आसा, सगळो संवसार तांचो, सगळी राजवडकी पदवी महिमा सगळी तांचीच. पूण सगळ्या संवसाराचो रचणार ताका एका गोवळांचो जागो ना. तो गोरवांच्या मनजातीच्या गोट्यांत या माट्यांत जल्मता. भोवनोनी भयणो, खरो देव खंय आसा? खऱ्या देवाची सकत खंय आसा? खरें समाधान शांती खंय आसा? आस्तबदकांत, मान गौरवांत, खाणा जेवणा पिवनांत, अधिकारांत, आभारांत देव ना. देवाची सकत आसा कालतेपणांत, गरीबपणांत, सगळ्यांनी सोडुल्ल्या, सगळ्यांनी सोडून घाल्ल्या त्या विरक्तपणांत देव आसा, देवाची सकत आसा. लूक म्हणटा तिच्या प्रसूतपणाचे दीस भरतास ती आपल्या प्रथम भुरग्याक प्रसूत जाली. भावनोनी भयणो, आत्तां जल्मल्लें तें बाळशें तुमी हातीक घेतलां जाल्यार तें केदें व्हडलें आसा. 7-8 पाउंडांच्या त्या भुरग्याक तुमी तुमच्या तळाथार घेवयेत. ताच्या की अस्कत आसलें आत्तां जल्मल. भावनोनी भयणो, आत्तां जल्मल्लें बाळशें तुमी हातीक घेतलां जाल्यार तें केदें व्हडलें आसा. 7-8 पाउंडांच्या ह्या भुरग्याक तुमी तुमच्या तळाथार घेव येता. एका हातांत धरून ताका उकल येता. ताच्या की अस्कत आसलें, बोळ नातिल्लें, आलबें, अधीर आनी कितें आसा? हें अस्कत बाळशें मोरयेन आपल्या हातीन धरिल्लें तो आसा देव. ही आसा कविता आमच्या क्रिस्तांव जिविताची, क्रिस्तांव समर्थीची. सगळो संवसार रसली सकत, सगळें ब्रह्मांड रसली सकत, सुर्याक आनी चंद्राक, सर्व नखेत्रांक सोबयली ती सकत. आगस्त चक्रवर्ती ह्या पिरीन अधिपती थंय ना, बदलाक संवसारांतल्या खंयच्याय तुंडूर आहे थंय ना. पूण नी सकत ती देवाची सकत, आपणाकच खाली कर्ण हेरांच्या सेवेंत दिल्ली ती सकत, हेरांच्या मोगांत आपणाकच खाली केल्ली ती सकत. आमकां सत्यवन करूंक सत्यवीण जाल्ल्या त्या अस्कत बाळशाच्या मोगांत आसा म्हणून लोक आमकां सांगता. फुडें लोक सांगता, मोरयेन ताका फाळयांनी गुटलायलो. येदोळूच तें अस्कत बाळशें आबळे ताका वस्तुरांत गुटलायलां. वस्तुरांत हात पांय बांदलेल्या बाळशाक कितें करूंक जाता? ह्या संवसारांतलो अतिव्हड स्वतंत्र व्यक्ती कोण? तो जावन आसा अगस्तस चक्रवर्ती. ताका कोणेंय बांदून घालूंक ना. तो कितेंय करूंक शकता,
खंयसरी वचूंक सकता तो स्वतंत्र व्यक्ती पूण जेजूक फळ्यांनी बांदून घाला. कित्याक ताणें ताकाच बांदून घाला? भोवनून भिणीनो, आमकां भें हाडटेल्या सक्कड संगतींनी ताणें ताकाच बांदून घाला. सलवणी, पिडा शिडा, आमकां आमचे मोडलेले संबंद, आमच्या मरणाचें भें, फुडाराचें भें, अश्यो ह्यो सर संगती आमकां बेस्टायतात. आमकां मोगान सांगात दिवंक हें देवबाळ आमच्या मनशापणांत ताकाच तो आपकुशेन गुट लायता. आनी एक संगत आमी हांगासर शिकता, आमकां सदांच स्वतंत्र जाय. हांव म्हाका जाय जाल्लें करतां, हांव म्हाका जाय जाल्ले कडेन वेतां, म्हाका जाय जाल्लें करूंक हांव शकताना हांव सक्तिवंत जाता, तोवळ हांव स्वतंत्र अशें म्हूण आमी म्हणचें आसा. पूण कोण चड स्वतंत्र? ऑगस्टस चक्रवर्ती ह्या त्या कोमटांतलें बाळ केदाळा हांव म्हाकाच जाय जाल्लें करता, तोवळ हांव स्वतंत्र न्ही. केदाळा हेरांच्या मोगान हांव म्हाकाच गुट लावंक शकता, तोवळ हांव स्वतंत्र. हेरांच्या मोगान बरोवन केदाळा तूं अस्कत्या मदें अस्कत जाताय, तोवळ तूं स्वतंत्र जाताय. लोक म्हणटा फाळ्यांनी ताका गुट लावन ताका कावणेंत न्हिद आयलो. कावण म्हळ्यार कितें? कावण जावन आसा मनजातींक खाण घालचो एक जागो. हेरां जेजूचें खाण जायनात, बागार जेजूच हेरांचें खाण जाता. संवसारांत घट्ट जेवन खावन धदोशी देंक काडचो मनीस कोण? तो जावन आसा ऑगस्टस चक्रवर्ती. एक कांपेंट मारल्यार पुरो, संवसारांतलें अती उंची खाण ताच्या मेजार येवन पडटा. तो म्हणटा तुवें आसचें म्हजे खातीर, तुवें म्हज्यो गरजो सुदारशीचे. पयलें तूं म्हजें सूख पळय, उपरांत जाल्यार वचून पडून मोर, म्हाका कितें पडून गेलां अशें म्हणून तो म्हणटा. पूण हांगा आसा हें सगळें वयर पंद करचो राय. हांव तुजे द्वारे म्हजें पोट भरोवंक येवंक ना, म्हजे द्वारे तुवें तुजें पोट भरज अशें म्हणून तो सांगता. येवकारिस्तांत जेजून आपणाकच खाण जावन दिवचें हांगासर व्यक्त केल्लें आमी पळयता. निमाणे लोक म्हणटा आंज बुडवे गोवळ्यांक जेजू जल्मली बरी खबर दितात. खंय जेजूच्या काळार गोवळी गतिपास्ट जिवीत जिवन आसले. ते जेजूच्या काळार आसले सुद्र्यांचे या मारांचे खोरगरांचे व्यक्ती अशें म्हणून आमी म्हणयत. कुर्तीन सयत तांकां साक्ष दिवंक आडवारलें, तांकां समाजांत स्नान मान या गौरव नातल्लो. पूण ऑगस्ट चक्रवर्ती लागीं संवसारांतलें अती चड बळादीक सैन्य शिपाय आसले. तांकां ही खबर पावना. कित्याक? भावनो मिळिनो, जेजूक सैन्य शिपाई बलात्कार बेस्टावणी नाका, तांच्या मदें तो येवंक ना. तो आयलो अस्कत अबल आदुर्या मदें, समाजेन तिरस्कार केल्ल्या त्या लोकां मदें जियेवंक तो आयला. देखून तो पातके मदें त्या जोर्दान न्हंयच्या मेळ्या उदकांत देंवता. देखून तो दोगां चोरां मदें खालवार पर्वतार मरता. निमाणे कसलो संदेश गोवळ्यांक बुडव्यांनी दिलो? ते बुडवे म्हणाले भियेनाकात, भियेनाकात. हिंच उतरां जुआव पावल दुसरो पाप सायब तो चुनायत जाल्ल्या त्या दिसा बालकां न्हिरतावन सगळ्या लोकांक सगळ्या संवसाराक उद्देशून म्हणालो भियेनाकात, भियेनाकात. भोवनून भिणीनो आमी भिवकुरे, आमचें मुखार जिवीत भियोनूच सरता, आमचें भें आमकां मरयता. देखून आज आमकां सर्वांक जेजू सांगता भियेनाकात. हे म्हजे मिसांव जियेवंक तुमी भियेनाकात, संवसाराच्या वाळ्या विरोध वचूंक तुमी भियेनाकात, म्हजे बरी अस्कत्या मदें अस्कत जावंक भियेनाकात, अबल अस्कत्या आदुर्यांची पाठ घेवन तांचे पासून झुजोवंक तुमी भियेनाकात. तुमची पोकळ जिणी सांडून भाग्यवंत कुटुंबान शिकोवची लान्वीकायाची दुर्बळकायाची त्यागाची सेवेची जिणी जिवंक तुमी भियेनाकात. हे एक विशेश मिसांव भोवरून भिणीनो आज जेजून आमकां सर्वांक दिवचें.
तो एक विशिष्ट विभिन्न विशेष झुजारी पातकांच्या सत्तेविरोध झुजोंक आपलें रायपण लिपोवन तो आयला. आमचे तर्फेन तो झुजोंक आयला हें मिसावन समजलें क्रिसमस आमचें जावं. क्रिसमसान सुरू जालें तें महिमा पास्काच्या आलेलुयांत अखेर जावं. लोकान जेजूच्या जल्माच्या खाणये विशीं गुप्तिनिशीं सांगलें ते गुंडायाचे विशय ते आमचे कर्ण घेवया. बायल्या संभ्रमा मदें आमचें क्रिसमस अखेर जायना जावं. बदलाक खरें क्रिसमस आमच्या जिणयेंत हर एक दीस जियोंक थोच येवकरिस्तांतलो जेजू आमकां बोर्ड भलायकी दिवन दी म्हणून आमी मागया. आमेन. परत तुमकां भागी नतलांचें फेस्त बाळूक जेजू तुमकां समेस्तांक आपल्या सुभाम आशिर्वादांनी भरूं.